गोंयकारांनो आमी जागृत जावपाची गरज आसा, आमी एकटे जावपाची गरज आसा आनी हांकां धडो शिकोवपाची गरज आसा। कित्याक हे दिल्लीच्यान आमकां रूल करपाक सोदता, तेकाच लागून म्हाका दिसता दिल्लीच्यान हांकां सत्ता येयल्लो, तो सत्ता घेवन म्हाका भायर काडला आनी म्हाका भायर काडटा म्हणून लागले। हांव परवा करिना, कित्याक भायर काडपाक आमकां निवडून दिला उलोवपाक। आमी समज सत्याच्या मार्गान उलयना जाल्यार हांव फोटींग हांव उलयतलो आनी तांकां सांगता, हे 33 आमदारांक सांगता हांव एकटो आसा, उबर वतलो, झगडटलो तुमचे कडेन, तुम्ही कितलेय बोवा मारा, तुम्ही कितलेय म्हणा, मात आमी कोणाचे रुपया खाल्लेलो ना, आमी पयशे दिवन निवडून येवना। आमकां लोकांनी निवडून दिला, सावंतवाडी मतदारसंघाच्या लोकांनी निवडून दिला, गोंयच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिला, लोकांचो आवाज म्हणून ह्या विधानसभेन येवपाक लागून। आनी आमकां हे बीजेपी सरकार जो आसा ते सदांच एंटी नॅशनल म्हणटालो। हांव परत आतां सांगूंक सोदता, हो बीजेपी सरकार जो आसा हो एंटी गोवन जावन आसा, हो गोंयकारांचो विरोधी आसा, हे गोंयच्या विरोधी सरकार आसा आनी हे आयज ह्या विधानसभेन प्रूव्ह जाल्लें आसा। निलेश काब्रालान आयज जशें म्हटलें पळय, हांव पयलू म्हणपाक सांगपाक सोदता की निलेश काब्रालान पयलू तो लॉ मिनिस्टर आसलो, पूण तेणें पयलू कायदो शिकचो, कायदो वाचचो, जो आयज मुखेलमंत्र्यान तुमकां एक्सपोज केला। जे तुवें विधानसभेन उलयल्लें ते तुजे एक्सपोज जाल्ले आसा। तुवें हेज्या पयलू जेन्ना बोवाळ घालतालो आपूण असो तशें हे कायद्यान बसना, हितून बसना, होच तो निलेश काब्राल। तुम्ही मुद्दम विचारा ताका, तूं कायदो शिकलेलो आसा काय म्हणून, तुमच्या मुखेलमंत्र्यान तुका एक्सपोज केल्लो आसा आनी निलेश काब्रालाक चड जाय ना तेका विचारचें की तुमच्या गांवांत कितें चल्लां, तुमच्या मतदारसंघात कितें चल्लां, तें जाय नाल्यार आमी कशें एक्सपोज करपाक जाय, आतां फुडले टायम आसा तितून आमी सारकें एक्सपोज करता, कशी जो वायलेशन करता, इको सेन्सिटीव झोन आसा थंय एसटीपी प्लांट हाडटा, जो आनी कितें हाडटा, हें सगळें आमकां जायना काडपाक जाता आनी तें काडटले आमी। टायम येतकच सगळे जी कुंडली आसा पळय, हे जे बोवाळ मारताले पळय तांकां आमी सोडपाचें ना। कित्याक तुमी हांगा तुमकां निवडून दिला गोंयकारांनी हांगा येवपाक, काय तुमकां भायल्यान निवडून दिला। तुमची वोट बँक जी आसा ती वोट बँक तुमी साल्वार करपाक कोण येवन कानान फू करता आनी तांकां सांगता अशें तशें न्हू, कित्याक तुमकां ती बस्त्यो केल्ल्यो आसा, तुमी स्लम्स केल्ले आसा आनी ह्या स्लम्साच्या नेटाचेर तुमी निवडून येता, तुमी गोंयकाराच्या नेटाचेर निवडून येना। सो तुमकां तांकां सेव करपाक जाय म्हणून तुमी बोवाळ मारताले, तुमी उठताले बाबा आमी भायल्यान कितें करतले। हांगा तुमच्याच मुखेलमंत्र्यान डेफिनेशन जे आसा ते रीड करून दाखलेले आसा आनी हे जो आसा हो तुमचेर एक थापट आसा, ह्या निलेश काब्राचेर थापट आसा, ते मायकल लोबोचेर थापट आसा। ते आयज उठताले स्प्रिंग लागलेले भशेन उठताले पळय, ताका वचून तुमी आयज विचारा, नाल्यार आयज चायेक बसत, नाल्यार आयज म्हाका दिसता तुमी आयज रातचे जेवणाक तेज्या वांगडा बसा आनी तुमी उलया की बाबा हें कितें जालें, कशें जालें, कित्याक लागून जालें, हें सगळें तुमच्या म्हाका दिसता तुमच्यांनी स्टडी करपाची गरज आसा। सर्क्युलर काडला, हो सर्क्युलर कितें हांवें अजून पर्यंत तरी वाचूंक ना, पूण सर्क्युलर कसो आसा, कितें आसा, कोणाक लागून आसा, तो गोंयकारांक लागून आसा, भायल्यांक लागून आसा, कोण भायले आसा तेय रेग्युलर जाता, ती स्लम आसा तीय रेग्युलर जाता, ती बस्ती आसा तीय रेग्युलर जाता, ती खंय जमीन आडयल्ली जुवारी स्कॅम जाला तशी तीय रेग्युलर जाता। म्हणजे प्रत्येक कडेन तुमी रेग्युलायज करपाक सोदता, ते कोणाक करपाक सोदता, गोंयकारांक करूंक सोदता काय भायल्यांक करूंक सोदता, हो प्रश्न चिन्ह आसा। आनी आयज जे डेफिनेशन घातला हें डेफिनेशन घालून तुमी रेग्युलायज करा। हांव म्हणटा तें आमी तूं आयज सीएमान मुखेलमंत्र्यान आयज स्टेटमेंट दिलो आनी ताणें सांगलें तुमी विचारपाक जाय, कित्याक आतां म्हाका अलाव करपाक ना, तुमी विचारपाक जाय, प्रेस भावांनी विचारपाक जाय की हे डेफिनेशन काडून तुमी कित्याक रेग्युलायज करिना, हे डेफिनेशन लागता, हे नोटरीज एक्टान आसा, सो तुमी कित्याक करिना आनी अशेंच तुमी बाकीच्या कायद्यांनी हे कित्याक हाडिना, हो प्रश्न आसा। हो प्रश्न तुमी प्रेस भावांनी तेंचेर विचारपाक जाय। रिगार्डिंग कशें आसा इनलिगलिटी ह्या सरकारचे डीएनए आसा। हांव कित्याक सांगता, ह्या सरकाराचे डीएनए आसा। सरकार ह्या बीजेपी सरकाराक जाय नाल्यार हें सगळें स्टॉप करपाक जाता, ते फक्त थंय भाशणां दिता, मात हांगा सगळी इनलिगलिटी चलता। हो सरकाराचे अधिकारी करता कितें, हे अधिकारी फक्त तांकां सपोर्ट करपाक आसा, तेंच्यांनी एक्शन घेवपाचें आनी जेन्ना एक्शन घेता तेन्ना अश्यो घडणुको घडटा, हें पळोवन खूब वायट दिसता। कारण कोमुलदाद जो आसा हो गांवकारी सिस्टम आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरलो गोंयकारांक लागून, आनी हो आयज भायले घेता आनी भायले आपूण जाय तशी इनलिगलिटी करता, ती व्हडली घरां बांदता, बंगले बांदता, बिल्डिंगो बांदता, कोण स्ट्रक्चर बांदता, स्कॅपी यार्ड बांदता, सगळें चालूच आसा। बट हेका स्टॉप करतलो, नियंत्रण हाडटलो जाल्यार तेकाच लागून कायदो आसा आनी ह्या कायद्याचें पालन समज सरकार करिना कोण करतलो? सरकार फक्त फोटिंगपणां करपाक आसा, अशें आमकां भायर घालपाक आसा, ही फोटिंगपणां लोकांक दिसता आनी हांगा कोमुलदादीन बसून हेंच चालू आसा। कोमुलदादीन फोटिंगपणां चल्ला फक्त पयशांक लागून, हांगा पयशे जागो म्हटल्यार पयसो जाला, पयसो म्हटल्यार जागो जाला। सो हेका आमी तरी निशेध करता आनी हेज्या बाबतींत जावं बाकीचे असले कोमुलदादीचे कितलेच आसूं, आमी सुरवाती पासून आजून पर्यंत आमी हो इश्यू कोमुलदादीचो घेत आसा आनी हेजे फुडेंय घेतले। होच मिनिस्टर